हाय फ्रेंड्स, आयज आमी करूया नेवऱ्यो। आता एका सायडीन आमकां हे मैद्याचे पीठ आनी तातूंत थोडेशे चवी प्रमाणे मीठ घालून हे गरम गरम तेल घालपाचे आनी ते बरे आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय। आता हे मिक्स करून जाले की तातूंत थोडे थोडे उदक घालून हे पीठ आमकां बरे मळून घेवपाक जाय। हे आता मळून जाले की अर्दवर तरी ह्या पिठाक आमकां फुगपाक दिवपाक जाय। आता एका सायडीन गॅसीर आयदन दवरून ही खसखस भाजून घेवया आमी। ही भाजून जाली की सायडीन काडून त्याच आयदनान हे तीळ घालपाचे, तेही आमकां बरे भाजून घेवपाक जाय आनी ते बरे भाजून जाले की सायडीन काडून घेवपाचे आनी त्याच आयदनान आमकां आता हो सुके खोबरे बी भाजून घेवपाक जाय थोडेशे मीठ घालून आनी ते भाजून जाले की तेही सायडीन काडून तातूंत रवो घालपाचो आनी तोही भाजून घेवपाचे। आता हे सगळे भाजलेले वस्तू हे बरे मिक्स करून घेवपाचे आनी ते थंड जातकीर वेलचीचो पावडर घालपाचो आनी जी साकर आसा ती बारीक मिक्सरान हांवें पिठो करून घेतला तेही घालपाचे आनी ते बरे मिक्स करपाचे। आनी एका सायडीन पिठाचे जे गुळे करपाचे ल्हान ल्हान आनी ते अशे लाटून घेवपाक जाय आमकां बरे पातळशे, चड दाट लाटप ना। आता पळोवंक शकता लाटून जाले की तातूंत जे आमी रेडी केल्ले मिश्रण आसा न्हू ते घालपाचे थोडे आनी सायडीन अशे उदक लावून हे बरे अशे पॅक करून घेवपाक जाय आमकां प्रेस करून आनी अशे बरे कट करून घेवपाचे सायडीन। पळोवंक शकता आता एका सायडीन गॅसीर आयदन दवरून तातूंत तेल घालपाचे, तेल गरम जाले की स्लोली हे सगळे नेवऱ्यो आसा न्हू तातूंत घालपाचे आनी गॅसीचो फ्लेम मिडियम दवरपाचो। आता हे अशे ताजेर तेल अशे घालून घालून तेमकां फुलोवन घेवपाक जाय आमकां। आता पळोवंक शकता आता हे बरे परतून घेवन जाले। आता हे नेवऱ्यो आमच्यो रेडी आसा। तर तुमकां समज हो व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा आनी देव बरें करूं।